भुरग्याचेर कितें अन्याय जालो जाल्यार आमचो ग्रिवन्सीस रिड्रेसल मेकॅनिझम म्हणटा तो आसा. आतां प्रायमरी जालें जाल्यार टिचरी कडेन कंप्लेन करपाची आसता आनी टिचरीन जर कांय एक्शन घेतलें ना आमी सगळ्या टिचराकूय बी ट्रेनींग दिल्लें आसा जाल्यार ADI कडेन कंप्लेन करपाची आसा आनी ADI कडेनूय जर कंप्लेन करून कांय जायना जाल्यार डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ झोन शिक्षण विभागा कडेन कंप्लेन करपाची हो मेकॅनिझम आसा. आतां जाता कितें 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 कंप्लेन आसता आनी प्रत्येक फावटी कंप्लेनीन तथ्य आसता अशें ना. ते पयर एक इशू जालो पेडण्यान न्ही दुसरे कडेन भुरग्याक बांदून घातलो अशें म्हणून हें केली. आतां तो जर तुमकां व्हिडियो दाखयलो न्ही हांवें जाल्यार हांसपाचें. भुरग्याक बाकार असो बसयला आनी ती स्किपींग रोप आसा पळय न्ही तो सायडीक असो दवरला आनी कोणें तरी सांगलें भुरग्याक बांदून घातलो. टोटली रॉंग गजाल. भुरगो मस्ती करता, भुरगो दुसऱ्या भुरग्याच्यो तकल्यो बाकाक आपटिता. ही गोष्ट कोण विचारान घेना. आता सर म्हाका सांगा पेडण्याचे जे इन्सिडंट घडल्या ते कंप्लेनी बी येयल्या सर तुमच्याकडे तशें म्हजे कडेन कांयच अजून स्पेशली येवना पूण म्हाका ती तोरशेची केस म्हाका एडमिनिस्ट्रेशन सांगल्या कित्याक ती पुलीस केस जाली काय ना मागीर आमी कांय भितर करूंक शकना. आणि एक 11वीची भुरगी एक तेणी कावन्सिलर सर खंय खंय आसता खंयच्या स्कुलांनी कितें कावन्सिलिंग 81 कावन्सिलर आमी अपॉयंट केल्ले आसा गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आनी ते सगळ्यांक पावचे ना. कित्याक आमकां जर 550 जर कावन्सिलर अपॉयंट करपाचे जाले इतले क्वॉलिफायड मनीसूच ना. कित्याक तांकां अपॉयंट करपाक क्लिनिकल सायकोलॉजीन डिग्री जाय पडटा जी कोणा कडेन ना आनी खुबशे जाण ते एक्चुली बरो जस्टिसूय करूंक शकना आनी तांकां केन्ना म्हणून त्या भुरग्या कडेन उलयतले. 8वी पिरियड टिचर्स घेता पूण जर टिचरांनी कोणें जर आयडेंटिफाय केलें ह्या आमच्या भुरग्याक कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार त्या कावन्सिलरा कडेन आमी धाडूंक शकता. शिक्षकांकडे तुमचं लक्ष ना अशें कितें दिसता काय म्हणजे पालकांचो? हांव तरी कॉन्फिडंटली सांगूंक शकता म्हजे कमीत कमी 90% शिक्षक बरें काम करतात. आतां सगळ्याच हातूंनी प्रोफेशनान तुमच्या भितर थोडे तरी अशें आसतले आनी ह्यो गोश्टी स्कुलान घडना भायर घडटात सांजच्यो ग्रावंडार घडटा ताका शिक्षण खातें कशें जबाबदार. आतां अशें जाता की भायर रस्त्यार कितें जालें आतां थोडी डिपार्टमेंटां करतात थंय टिचरांनी करचे. आतां टिचर क्लासीन शिकयतलो काय भायर लक्ष दितलो. भुरगे मोटरसायकली घेवन येवपाक जायना हे जर टिचर पळोवपाक लागले जाल्यार कशें जातलें. बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी कितें जालें कितें सहभाग आपलो दाखोवपाक सर हे आतां चडशे गोश्टी इस्कॉलाचे न्ही परिसरांत सुद्दां न्ही घरा कडेन जाल्ल्यो गोश्टी आसतात. सर हेच कोर्ट मॅटर जाले कोर्टाक लागून आतां सुद्दां आमी पळय ADI आमी अपॉयंट केल्या हालींच 22 नवे ADI अपॉयंट केल्या. त्या भायर आनीक आमचे 15-16 ADI अपॉयंट जावपाचे आशिल्ले पूण ते कोणे तरी कोर्टान आतां सर पेडण्या ADI एकूच